तर सरकारान पावलां घालून ताजें एरियल इन्स्पेक्शन करूंक जाय. ते म्हणटाले ते प्रवाहाचें काम डिमांड केल्लो पयलीं डिमांड केल्लो आमी केल्लें, पूण परत आमी तो डिमांड करता. आनी हे उदकाचो प्रॉब्लेम जर हें इतकें जालें. हें जालें कळसाच्या बाबतींत. बंडुराच्या बाबतींत तांणी कन्स्ट्रक्शन केल्लें. कन्स्ट्रक्शन म्हणजे इन द सेन्स तांणी लिफ्ट इरिगेशन पायपां घालून केल्लें. तें डिसमेंटल केलां. कदाचित तांकां भंय दिसलो आसत हे इन्स्पेक्शनाक येत म्हणून प्रवाह पूण प्रवाह तांणी सांगला म्हणून गेलेंच ना. पूण आमची परत एक मागणी आसा की प्रवाहान मातशें लक्ष घालून इन्स्पेक्शन करून ग्रावंड रियलिटी जाणून घेवपाचो प्रयत्न करूं जाय. पूण सरकार आमकां आपूण कोर्टान गेला आमी कितें करता अशें म्हणून लोकांक फटयता आनी लोकांचेर ह्यो नाका आशिल्ल्यो उदक लायताच दोळ्यांक न्हय तर वेगवेगळ्यो चादरी घालतात तांचेर आनी तांचे दोळे बंद करता. म्हणजे तांकां कांयच दिसूं नये असो सरकाराचो हेतू आसा. आनी जर अशे तरेन काम फुडें गेलें आसत ते म्हादयचें कितें जातलें तें आमकां खबर ना. जर मॅटर सबज्युडीस आसा म्हणून जर तुमी इन्स्पेक्शनाक येवं नाका म्हणटा जाल्यार तुमकां मात जाय तें करूं येता. मॅटर सबज्युडीत आसतनाच 2010 तांणी तो कॅनल बांदिल्लो आनी तो कॅनल बांदला पळय तेन्ना मॅटर सबज्युडीस नाशिल्लें असो प्रस्न येता. हो कॅनल 2010चो आनी आमची जी केस आसा ती 2006ची. गव्हर्मेंटान जो कोर्टान गेला गव्हर्मेंट तो 16 नोव्हेंबर 2006 आनी हें कन्स्ट्रक्शन चालू आसा तें 2010. म्हणजे तांकां कन्स्ट्रक्शन करपाक प्रॉब्लेम ना, तांकां हें करपाक प्रॉब्लेम ना. पण आमी एज म्हादय बचाव अभियान कोर्टान वचूंक शकना बिकॉज वॉटर इज अ स्टेट सब्जेक्ट. Like, subscribe, and get notified.